तो पळय गाडी आसा, गाडी आमोणकर खरें म्हणूं जाल्यार तेजी ती प्रॉपर्टी खंय, तेजी प्रॉपर्टी तेणें आपल्या नांवार त्या पंचायतीनसून कितले तेणें परमिशन घेतला तें पयलीं पळोवपाक जाय. तो आतां तेणें आतां पिटिशन म्हणून घातला, आतां तो आपले आंग झडोवपाक शकता. सगळ्यान पयलीं त्या गाडी आमोणकराक एरेस्ट करपाक जाय की ही आगराची जमीन तेणें दिली कशी, ती तेणें लिजार दिवपाक जायना, भाड्याक दिवपाक जायना, जावं तेणें विकपाक जायना. कित्याक दिली, खंयसून दिली, आनी त्या हेजेर त्या क्लबान हडपड्याच्या क्लबाक तुका सांगता इतल्या लोकांनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे रातचो आवाज येता, हे येता ते येता म्हणून सगळ्यांनी तेजेर कंप्लेन केली, पण कोणीच तेजेर दखल घेवंक ना. कलेक्टराक खबर ना, कलेक्टर येवन बसल्या काय, तिकाय बी हप्तो येतालो जावं कोण तो कलेक्टर आसतलो IPS ऑफिसर, तांकां दिश्टी पडना का मेरा दिल्लीवाला बंदा आहे, मेरा UP वाला बंदा आहे म्हणून तेंच्यांनी सोडलो. हांगा खरें म्हणून जाल्यार न्हू हेका धरतले का तेका धरतले हेच चल्ला. खरो मेन सूत्रधार गाडी बी आहा तेकाय करिना. सरपंचान आपल्या बसोंक थंय मेळोंक जाय. कितें आता ते सगळ्या बाकीच्या पंचांक वाटून आपूण खावपाचें काम करता. अरे तूं कायद्यान आतां पळय, आनी तेतून आनी एक आसा, पंचायत मिनिस्टर आसा पळय तेजे दात दिश्टी पडना कोणाक, तेजे चावपाचे दात एक आनी तेजे दाखोवपाचे देत एक. तेजी ती OST आहा पळय, सेक्रेटरी OST आहा, ती OST एक नंबरची नालायक. ती कितें करता, फोन करून सरपंचाक, सेक्रेटरी, अरे ते तुमी कँग हें कितें केलां तें कितें केलां, प्रत्येक फायल तुमी हांगा मिनिस्टराक दाखोवंक जाय. तुमी कोणाक परमिशन दिता जाल्यार आमकां कळोवपाक जाय. हें करून पंचायत मिनिस्टर तेज्या मार्फत सगळ्यांक लागीं करून कितले पयशे घेवपाचे ते करूंक ना. खरें म्हणून जाल्यार सगळ्यान पयलीं त्या गाडीक आनी त्या मिनिस्टराक देंवोवपाक जाय. मिनिस्टराक आनी गाडीक एरेस्ट करूंक जाय आनी मिनिस्टराक खुर्चे वचून देंवोवपाक जाय. कित्याक तेतून तेजो हात ना, तो आपले हात दाखयना, तो एक नंबरचो चांडाळ अशें दिसता आमकां. अरे म्हाका सांग, आज येदे व्हडले हॉटेल तेंच्यांनी बांदला, 25 लोक मेल्या, 25 लोक मेल्या, हेका जबाबदार कोण? आज सरकार आपलो कितें अहवाल आसा न्हू ते दाखोवन दिना. जायत्या लोकांनी मिनिस्टराचें नांव सांगलेलें आसा पण ते भायर उगड घालिना. कित्याक लज वयता न्ही, आनी हो मिनिस्टर सामको भिवपाची गरज ना, तेका तेकोन बसता. तेका लोकांनी ते 25 लाख पळय आसा ते म्हयन्याच्या म्हयन्याक कोण घेतालो? 3 जाणां आहा. एक खवट्याल्लो आसा, दुसरो गब्बर जाल्लो आसा आनी तिसरो फातर जाल्लो आसा. हे 3 जण पळय आसा, खवट्याल्लो आनी तो गब्बर आनी फातर, हे 3 जाणांचे मेळूनचे नाटक ते. तेका कोण विचारिना. अरे कित्याक दिवंक जाय आसलो तो आगराचो जमीन? खरें म्हणून जाल्यार गाडीकूय तितलोच, गाडी तितलोय जबाबदार आसा. गाडी आपूण इलेक्शनाक रावतालो, हें करतालो, शेत मारतालो. आतां तेणें गाडीच्या पंचायतीन खरें म्हणून जाल्यार गाडीची चवकशी करा. गाडीची कंपनी कितले परमिशन दिल्ले आसा आनी कित्याक घेतले हेणें आगराची जमीन दिली कशी? खरें म्हणून जाल्यार न्ही आमी गोंयकारां आसा पळय, आमची जमीन आमचे कडेन कितें आसा पळय हें अशें हेंच्या लोकांच्या हड्ड्यार मारता आनी तर सरपंच बी ते मिनिस्टरांच्या नांवांनी जाय तशी परमिशनां दिता थोड्याच्या पयशांक लागून, आनी आमी लोकांच्या नांवान बॉम्ब मारता. दिल्लीकाराच्या नांवान आमी बॉम्ब मारता. अरे तुमची देवाची सुपीक जमीन, सुंदर जमीन, भांगराची जमीन, ती जर तुम्ही हेज्या तेच्या हड्ड्यार मारतले आनी मागीर सरकाराक आनी हेका जबाबदार धरतले दिल्लीकारां, तेंच्यांनी थंयसर सगळें पाड घातला दिल्ली म्हणून ती हांगा येता. तेंच्यांनी दिल्ली पोल्युशनान काबार केला म्हणून ते येता. आमी चिंतूंक जाय, ही आमची पुर्वजाची जमीन, ही आमी दिवची का ना दिवची हें आमी चिंतूंक जाय. हेंकां काय ना, हेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार 3 मिनिस्टरांनी देंवपाक जाय. खरें म्हणून जाल्यार पंचायत मिनिस्टराक पयलीं देंवपाक जाय. पंचायत मिनिस्टर सगळ्या कडेन नाटक करता आनी आपूण कांय न्हू म्हणटा, आपूण कांय ना. आज तुमकां खरें सांगता, हो 25 हेतून क्लबांनी वचोन 25 लोक पळय मेल्या, तेंचे श्राप, तेंच्या फॅमिलीचे श्राप हे आमच्या गोंयांक लागतले. ट्युरिस्ट पयलींच आमच्या गोंयान कमी जाल्या आनी ह्या हेंका लागून, ह्या चोरांक लागून आनीक आमचें हें जाता. कित्याक त्या गाडीक एरेस्ट करिना? सरपंचाक एरेस्ट करा, गाडीक एरेस्ट करा, सगळ्यांक एरेस्ट करा, बरखास्त करा ती हे पंचायत बरखास्त करा
आनी कितले फोन कोणाक वयताले कितें वयताले सारकी ते हे घेवन चवकशी करा कित्याक तो म्हणून तितलोच हे आसा पंचायती मिनिस्टराक पंचायतीन कितें जाता तें कांय खबर ना ही फटींग गजाल ही अक्षरशः फटींग गजाल हितून तुमकां सांगलें न्हू आमी 3 मिनिस्टर हितून सामील आसा आनी ह्या 3 मिनिस्टराक लागून हे सगळे अडपड्या सगळे पाड घालून दवरला आनी हेकाच लागून आतां कोण दाखोवन हायकोर्टान ऑर्डर दिली मुजीक बिचीक धा उपरांत वाजोवची न्हू म्हणून तेजी कितले फावटी कंप्लेन आसा तेजेर कोणी लक्ष घातले ना घातले दुसरो आमचो तो हो CR जेडवालो तो CR जेडवालो देसाय आसा पळय तो आपूण चड शाणो म्हणटा CR जेडाचो देसाय आहा तो आपूण चड शाणो ते काय म्हणून धरूंक जाय तो म्हणटा आपट्याने हात वयर काडला आपल्याक ते लागना तुका लागना म्हणजे उदकान न्हू ते तुवें परमिशन कशें दिलें काय म्हणून तूं गेलो एक दीस तरी AC रूम मेळ्ळो आसा तुमकां सरकाराचो पयसो मेळटा भायलेय तुमकां इन्कम येता आज्जेचो बटू येता आनी तुमी आपल्या स्वार्थाक लागून स्टेपनी बिपनी दवरतात आनी हे नाका जाली तुमी आपले मजेक लागून गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार करता गोंयान अशें नाका जालें काण करून घेता लज धरूंक जाय आज वर्ल्डाक आमचें नांव पिड्ड्यार जालें 25 लोक जळोवन मेले म्हणून आनी क्लब मदीं सगळें बंद करता म्हटलें परत क्लबां कशी चालू जाली हां तो लोबो बॉब मारता ती ही बॉब मारता बॉब मारून ही सगळी सामील आसता ही सगळी ना म्हणजे ना लोक जर मोर्चा काडटा नाका म्हणून हे लोक भितूले भितूर सगळे आनी खंयसून बरें कितें करपाचें तें चिंतता आनी पाड घालता सरकारान हेतून बारीकांनी चवकशी करूंक जाय आजून रिपोर्ट दिना 6 तारखेक जाल्ली गजाल म्हयनो जायत येयलो तरी सरकार कांय दिना म्हणजे आमचें कितें आसा आमी भिवपाची गरज ना सरकार आसा न्हू हे सर आमी म्हणा पळय मोदी है तो मुमकीन है तसो हांगासर हो भिवपाची गरज ना तो आमलो हाय नाही आमकां सामकें हें जाल्ल्या आनी हडफड्याची केस एकूच न्हू अशे कितले लोकांचे हे लोकांनी हे करून घेतलेले आसा जाय त्या जाग्यार हे लोकांनी जागे विकपाचे एजंट जाले हे सरकार एजंट जाल्या बेश्टे तुमकां 25 लाख दिताले 25 लाख बेश्टे दिताले 3 मिनिस्टरां हेतून खरें म्हणलें जाल्यार गाडीकूय धरपाक जाय गाडीकूय आफोवपाक जाय सगळ्यांक गाडीक भितर एरेस्ट करपाक जाय गाडीन हे सगळे दिले कित्याक हो आगोराचो जमीन आगोर जमीन कायद्यान दिवपाक जाता आगोर जमीन कायद्यान दिवपाक जाता हे गाडीन दिले कशे गाडी आमोणकारान हे दिले कशे खरें म्हणजे जाल्यार मेन तेका पयलीं धरा तूं कोण रे हो जागो बिगो असले दिवपाक लागून जाका कायदो ना तूं जागो दिता आनी मागीर लोक बोंब मारूंक लागले की आपूण दाखयता नाचून की आपल्याकूय ते विरोध आहा म्हणून कितले परमिशनां दिली तुवें कितले हे केले तुज्या नांवान पंचायतीन कितले परमिशनां लोकांनी इतले कंप्लेंट केली तांकां वचून तुमी धमकी दिताले मरे ते तुमकां खबर ना कितें करताले ते हायकोर्टाची ऑर्डर तुमी काबार केली कलेक्टराक खबर ना कलेक्टर कितें पळयताले हां पुलिसाच्या नांवान सगळे जाण बॉब मारता कलेक्टरान आपले वचून पळोवंक जाय कोणी सांगले जाल्यार सुद्दां वचून पळयना मागीर कितें करपाचें कितें तुमी भितूल्या भितर सगळे जाण एकूच रावता हप्तो खावपाक आनी आज 25 लोक जळून मेले हो गोंयांक आमच्या 2025 हो एक श्राप दवरलो ह्या सरकारान श्राप दवरलो आनी फुडें दिसना आमकां कितें आमच्या गोंयचें आनी बरें जाता आजून हांव सांगता लोकांक आनी गव्हर्मेंट सर्वंटांक ऑफिसरांक की ह्या मिनिस्टरांक लागून जर तुमी खंय तुमकां जाय तशें जर परमिशनां दीत तुमी घरा वयतले श्राप तुमच्या भुरग्या बाळांक लागतले हे मिनिस्टर कित्याक हेंच्यांनी भरपूर कमयला आज्जेचो बटवो भुरग्या बाळांचे भायर फॉरेनाक बी आयलंड बी घेवन दवरले हेंच्यांनी तुमकां काय न्हू हे लोक सगळे आपले वयतले आनी तुमी पडटले फोंड्यान सस्पेंड जातले तुमची नांवाची बदनाम लोक तुमकां थुकतले हेंचे कित्याक हे उठतले वयतले उगडास दावा गव्हर्मेंट सर्वंटाक हांव आजून सांगूंक जाता हे मिनिस्टर आनी आमदार कितें सांगता म्हणून तुमी नाका जाल्ले करशात हे अशे त्रासान पडटले पळय आज हो सरपंचान कोणाच्या आदाराचेर कोणाच्या दबावा खाली हे सगळें केलां थोडोसो पयसो थोडोसो मिनिस्टर OHD मिनिस्टराची ती फोन करून लोकांक तमाशे करता पळय इतले पयशे पावपाकूच जाय हां तिणी जर कांय 10 रुपया खावंक ना हांव दामोदरा कडेन नाल्ल दवरता त्या मिनिस्टरांनी येवचे आनी नाल्ल उखलून व्हरचो आमी पयशे खावंक ना लोकांचे
आनी लोकांचे आमी पयशेय घेवंक ना आनी लोकांचे आमी कांयच हेल्प करूंक ना. हे सगळे सरपंचान घाडीन सगळे केले म्हणून प्रेजेंट येवन सांगपाक जाय आनी त्या दामबाबा कडलो नाल्ल उखलूंक जाय. जाणा जाया.